जे मिनिस्टर आसा पळय निलेश काब्रा तेणें न्ही खुबश्या लोकांक आपले नंबर दिल्ले आसा. कितें अडी अडचण जर जायत जाल्यार तुमी फोन करचे आपल्याक, उदकाचो कितें प्रोब्लेम आसा जाल्यार आपल्याक फोन करचे अशें म्हणून. हालीं ह्या दिसांनी तुमकां खबर आसा की उदकाक लागून कितले लोकांक त्रास जाल्या, आमकां सावथाकूय जाल्या तशें नॉर्थाकूय जाल्या. तर एक ते बायलेन स दीस जाले आमकां उदक ना म्हणून काब्रालाक फोन केलो. PWDचो मिनिस्टर म्हणलें ताकाच फोन केलो न्ही, आनी ताणें नंबर दिला म्हणून लोकांनी फोन केला. नाल्यार कित्याक फोन करता जाल्यार हो सांगता तुमी कित्याक हें करता, तुमी तांकां खंय काम करता पळय त्या लोकांक खंय हॅल्प करपाचो. सर आमी कसलोय हॅल्प करूं काय म्हणून ती बायल विचारता जाल्यार तो सांगता ताका आगो तुमी हॅल्प करा ताका. हॅल्प म्हणलें कसो, त्या बायलांनी आतां फावडो कुदळ पिकास ते सगळे व्हरोन तेंच्या वांगडा खणपाचे नाजाल्यार माती ओडपाचे असले कितें त्या बायलांनी काम करपाचे. म्हाका सांग एखाद्या बायलांनी जावं कोणी तुमकां फोन करता, मिनिस्टर आसा तुमी, PWD खातें तुमचे कडेन आसा म्हणून जर तुमकां कोणी फोन करता तुमचें काम कितें, आं तुका खंयसर टँकर जाय, तुका टँकर अमके कडेन धाडटा आपूण हांव आपल्या जेईक सांगता नाल्यार येईक सांगता अशें म्हणून सांगपाचें, नाजाल्यार ह्या जेईचो नंबर घे तूं ताका कॉल कर अशें जावंक जाय न्हू. तुज्या ऑफिसान PWDचें खातें जें आसा त्या ऑफिसान जेईचे सगळें तुमचे बसलेले आसता, तांकां कांय पडून वचोंक ना. खंय कितें फुटलां कितें पळयलां, लोकांक उदक मेळटा काय ना, तो वाल सोडला काय ना तेंय पळयनात ते. अरे बायलांनी जर तुमकां हॅल्प करूंक जाय, बायलां कडेन उलोवपाची तुमकां रीत ना, आनी बायलांनी तुमकां हॅल्प करूंक जाय दिसता ते जेईंग बेईंग घरा कडेन धाड आनी त्या बायलांक गांवांत दवर, तरी हॅल्प करूंक जातले न्ही, नाजाल्यार कितें जातलें. एखादें म्हाका सांग उदकाक लागून कोणी तरी फोन करता, मिनिस्टरान आपलो नाजाल्यार नंबरूच दिवपाचो न्हू, पिशेपणां करता कोण आतां गुगलांचेर काडटा कोण तरी ऑनलायनीचेर घेता ती गजाल वेगळी. तूं स्वता जावन सांगता की कितें अडी अडचण आसा जाल्यार म्हाका कॉल करा म्हणून, आनी तूंच अशें उलयता कशें जातलें. त्या बायलेचो ती म्हणटा कितें कितें उलयता तें कांयच कळना म्हणटा, आमी हॅल्प करपाचो म्हणटा कसलो हॅल्प तेंय सांगिना म्हणटा. सांगपाचें तेणें कसलो हॅल्प करपाक जाय तो. एक तर तुजें उदक आसा न्हू, स दीस उदक, म्हाका चार दीस उदक ना निवाडें, आमी कितें करपाचें. आमी ताका कॉल करिना, खंय तरी कितें तरी बिगडला म्हणटा आमी लोकांक सांगता बिगडला म्हणून आमकां कळटा म्हणून, पूण थोडी लोक इनोसेंट आसता तांकां खबर ना नंबर मेळ्ळा म्हणटा करतात मिनिस्टर फोन जाल्यार हेजी उतरां अशीं आसता. कितें करपाचें, लोकांक उत्तर दिताना सुशेगाद बरे भशेन दिवपाचे, ना जाल्यार नंबर दिवपाचो ना म्हजे कोण.